14व आवेसवर वोड 1 ते 6 बापाशी वचपाची वाट जेजू तुमची काळजां उचामळ जावंक दिवं नाकात. देवाचेर विस्वास दवरात, तसोच मुजेरूय दवरात. म्हज्या बापाच्या घरान रावूंक पुष्कळ सुवात्यो आसात. अशें न्हय आसलें जाल्यार हांव तुमकां सुवात तयार करूंक वेता म्हूण तुमकां सांगतलो आसलो, आनी वचून तुमकां सुवात तयार केल्या उपरांत हांव नव्यान येतलों आनी तुमकां म्हजेशी व्हरतलों. अशें जंय हांव आसा थंय तुमी आसतलेत, आनी जंय हांव वेता ती वाट तुमी जाणोन. तोमासान ताका म्हणलें, सुमया, तूं खंय वेताय तें आमी नकळो, तर वाट कशी जाणो जातली हांव? जेजून ताका अशी जाप दिली, वाट, सत आनी जिवीत हांवूच. देवाचें उतोरें. म्हज्या मोगाचें न्हू, आयचो आमचो विशय जावन आसा जेजू म्हणटा वाट, सत आनी जिवीत हांवूच. म्हज्या प्रितीच्या न्हू, कॅरिझमॅटीक नवसोनी जावन आसा न्हू एक व्हड पवित्र आत्म्यांचें देणें पवित्र सोबेक. कित्याक ही उतरां न्हू आमच्या जॉन पावलो पाप सायबा दुसऱ्याची जेन्ना 1992 वर्साक कॅरिझमॅटिकाचो नवसोनीचो रुपया उत्सव जाल्लो तेन्ना ही उतरां पाप सायबान म्हणलीं. कॅरिझमॅटीक नवसोनी जावन आसा एक व्हड देणें पवित्र आत्म्यांचें पवित्र सोबेक. आनी मोगाचें न्हू, खरें न्हूच आयज म्हाका आनी तुकाय ही नवसोनी जावन आसा एक व्हड देणें. कित्याक हे नवसोनी वरवीं मोगाचें न्हू हांव आनी तूं जायतें शिकूंक पावल्या. आमकां जायती जेजू क्रिस्ताची ओळख मेळ्ळ्या. तर म्हज्या मोगाचें न्हू, जरी तर आमी नियाळून पडलें जाल्यार अपवित्र आत्म्या वयर अपवित्र आत्मो मोगाचें न्हू आमच्या जिवितान आसा. आनी आयज आमच्या जिवितान कितले कश्ट, कितले त्रास, कितले चिंतप, कितले हुस्के, कितली भिरांत आयज आमच्या जिवितान आयलेली आसा. पूण ह्या सगल्यांचेर मोगाचें न्हू जो आमचेर आकांत आयला तितल्यांचेरूय जैत व्हरूंक न्हू आमकां पवित्र आत्मो आदार दिता मोगाचें न्हू. कित्याक पवित्र आत्मो आमच्या बाराबर आसा, आमच्या सांगाताक आसा मोगाचें न्हू. प्रितीच्या न्हू, किरीत भाशेन एक व्हडलो न्हू जाणार आनी बायगोंत मनीस न्हू अशें म्हणटालो, एका मनशाचें जिवीत न्हू एका पिंजऱ्यान पोसलेल्या सुकण्यांक तो सोर कोत्तालो. आनी तो अशें म्हणटालो, एका सुकण्यांचें जिवीत दोंगरांनी, रानांनी, झाडांनी, माडांनी सुसेगाद जिवपाचें जिवीत. जेन्ना तूं एका सुकण्यांक दवरताय आनी ताका तुज्या पिंजऱ्यान बंद कोत्ताय तेन्ना ते सुकण्यांची म्हणटा सगळी सत्या ताजी कुशालकाय तूं इबाडटाय. तूं कितलेंय बरें बरें जेवण हे सुकण्यांक तुज्या पिंजऱ्यान दिवशी, काण पिवण दिवशी, हे सुकणें म्हणटा केन्नाच कुशालाचें ना. कित्याक देवान ताका रोचलां जाल्यार तुज्या पिंजऱ्यान रावंक न्हय म्हणटा. देवान ताका रोचलां जाल्यार झाडांनी, माडांनी, दोंगरांनी भोंवंक ताका रोचलां म्हणटा. तो फुडें अशें म्हणटालो, इल्लोसो वेळ म्हणटालो ते पिंजऱ्याचें दार उक्तें कर आनी पडे.
तुवें इतलीं वर्सां पोसलेलें सुकणें म्हणटा उडत उडत वेता. कित्याक देवान ताका रोचलां जाल्यार तुज्या पिंजऱ्यांत रावंकूय म्हणटालो. देवान ताका रोचलां जाल्यार झाडांनी माडांनी दोंगरांनी रावंक. तशेंच तो फुडें म्हणटालो मनशाक देवान रोचला जाल्यार हे संवसारान रावंक न्हय म्हणटालो. हे संवसाराक वेंग मारूंक न्हय म्हणटालो. देवान मनशाक रोचला जाल्यार म्हणटालो सर्गींच्या सुखाक रोचला. आपल्याक रूप रूप पळोवंक मनशाक म्हणटा देवान रोचला. देखून तो जरी तर आमचेरूय आमी नदर मारली जाल्यार म्हणटालो की आयज मनशा लागीं जायतें आसा. जेवण आसा, काण आसा, मोटरां आसात, बोंगले आसात, पूण तो म्हणटालो मनीस केन्नाच हे संवसारान खुशाल ना. कित्याक देवान ताका हे संवसाराक रोचूंक ना म्हणटालो. देवान ताका सर्गींच्या सुखाक रोचला. देखून मोगाच्यानो म्हजो आनी तुजो काशा देश स्वर्गार आसा. देखून न्हू आमचें सगळें दान आनी मन न्हू सर्गींच्या वस्तूंचेर आसूंक जाय, न्हय हे संवसाराचे वस्तूंचेर. प्रितीच्यानो खरेंच म्हणल्यार आमच्या सगळ्यांच्या काळजान न्हू हो आवडो आसा स्वर्गार वचपाचो. आनी बरो मनीस स्वर्गार वचूंक मोगाच्यानो बऱ्यो कोरण्यो कोत्ता आनी बरें जिवीत जियोंक तो वावुरता. प्रितीच्यानो आनी वायटोवोय मनीस जाका केन्नाय देवाचें पडोन वचोंक ना, केन्नाच तेणें देवाचें चिंतूंक ना, देवाक ताणें केन्नाच भोगूंक ना, चाखूंक ना, अनुभवूंक ना, असलो मनीस पासून पातकी मनीस पासून मोगाच्यानो मरणाचे वेळार कितें चिंता जाणा, देवान आपली सगळीं पातकां भोगसूंची आनी म्हाका सर्गींच्या सुखाक पावचो. तर म्हज्या मोगाच्यानो स्वर्गार वचपाचो आवडो मनशाच्या काळजान कसो उत्पन्न जालो काय, कसो आयलो काय पळयात मोगाच्यानो. उत्पत्तीच्या पयल्या पुस्तकान 26 ते 27 वळीन आमकां मेवता देवान आमकां रोसताना आपल्या सारक्याची आनी आपल्या रुपकाराची रोसलेली. आपल्या सारक्याची आपल्या रुपकाराची म्हणल्यार कितें काय, देवान आपलें जिवीत देव जिवीत म्हाका आनी तुका दिवन ताणें रोचलेली मोगाच्यानो सर्गींच्या सुखाक देवान आमकां रोचलेली. आनी क्रीत भाशेन मोगाच्यानो एक देवा मनशाचें एक व्हडपण मोगाच्यानो. कित्याक देवान आपल्या सारकें आमकां रोचोंक म्हणल्यार एक व्हडपण म्हाका आनी तुका. पूण हें व्हडपण मोगाच्यानो मनशान पातका वरवीं न्हू इबाडलें. आनी मनशाच्यान कशेंच मोगाच्यानो स्वर्गार वचूंक जायनासलें, स्वर्ग बंद जालो. आनी असले वेळार देवान आमकां सांडूंक ना. हे मोगाच्या देवान मोगाच्यानो मुजें आनी तुमचें सगळें काकूट दाखयली, मोग दाखयलो, बरेपण दाखयलें मोगाच्यानो. ताणें आपल्या एकल्याच पुताचें चिंतूंक ना, ताणें मुजें आनी तुमचें चिंतलें मोगाच्यानो. आनी ताणें मोगाच्यानो आपल्या एकल्याच पुताक ह्या संवसारान धाडलो. जॉन 3:16 आमकां सांगता देवान संवसाराचो इतलो मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक हे संवसारान धाडलो मोगाच्यानो. आनी मोगाचो जेजू मोगाच्यानो हे संवसारान येवन कोश्टांनी त्रासांनी वळवळ्यांनी त्या कुर्साचेर मोगाच्यानो मरून हे 5 गायांतलें रगत वारून ताणें म्हाका आनी तुमकां मोगाच्यानो देवचाराच्या चोपक्यांतलीं, देवचाराच्या रिणांतलीं, देवचाराच्या गाणांतलीं, देवचाराच्या फासांतलीं ताणें न्हू आमकां सुटका दिली मोगाच्यानो. आमकां सुटयली मोगाच्यानो ह्या देवचाराच्या चोपक्यांतलीं. आनी देवान जेजून आमकां आपल्याची केली. आनी हें सगळें न्हू मोगाच्यानो काम जाले उपरांत न्हू जेजू स्वर्गार चडलो. स्वर्गार वचून बापाच्या उजव्याक तो बसला मोगाच्यानो. मोगाच्यानो म्हाका वगड आसा येता एक घोडणेचो. जेन्ना हांव पयलेच म्हज्या रेतीरान गेलीं तेन्ना एका फादरान अशी एक घोडणी सांगली मोगाच्यानो
तो अशें म्हणोंक लागलो, एका दिसाक एक जाय व्हडली जमात भरली आनी जमातीन जायतो लोक आसलो आनी थंयसर जेजू आसलो आनी सैतानूय थंय आसलो. सैतानान थंय जेजूक म्हणलें, पळे हे सगल्या लोकांक हांवें हाडल्यांत, हांवें हे लोकांक एकठांय केल्यांत. आनी जेजून ताजे लागीं विचारलें, हूंय हे लोकांक तुवें कित्याक हाडल्यांत? आनी सैतानान म्हणलें, हूंय हे लोकांक हांवें सगल्यांक शिकोवंक हाडल्यांत. जेजून विचारलें, हूंय तूं ताका कितें शिकयता तर? आनी तेन्ना हूंय सैतानान म्हणलें, तांकां चोरूंक, नागोवंक, फटोवंक, दुसऱ्याक मारूंक, दुसऱ्याचो राग घेवन रावूंक, गर्व घेवन रावूंक, हें करूंक हांवें ताका हाडल्यांत, हें शिकयता ताका हांव. आनी तेन्ना जेजून ताका म्हणलें, हूंय जरूय तो ती तें करिनात, ती चोरिनात, ती नागोयनात, ती फटयनात जाल्यार तूं कितें करतलो? तेन्ना हूंय सैतानान म्हणलें, तांकां सगल्यांक हांव मारून उडयतलो. आनी तेन्ना जेजून म्हणलें, हूंय ना, तांकां मारिनाका, तांकां सगल्यांक म्हाका दी, ती म्हाका जाय. आनी तेन्ना हूंय सैतानान म्हणलें, जरूय ती तुका जाय जाल्यार तुवें कितेंय तरी म्हाका दिवचें पडटलें. आनी जेजून म्हणलें, हूंय सांग म्हाका, तांचे पासत हांव कितेंय करूंक तयार आसां, सांग हांव दिवंक तयार आसां. आनी तेन्ना हूंय सैतानान म्हणलें, म्हाका तुजें रगत जाय. आनी तेन्ना म्हज्या मोगाचेनो जेजून आपलें रगत म्हज्या आनी तुज्या पासत दिवन म्हाका आनी तुका विनती घेतली. मोगाचेनो जेजूच्यान न्हू, जेजू लागीं जायती गिरेस्तकाय आसली, जेजू लागीं दिवंक जातालें, पयशे दुडू भांगर दिवन म्हाका आनी तुका विनती घेवंक जाताली. पूण जेजून आपलें रगत दिलें आनी म्हाका आनी तुका मोगाचेनो विनती घेतली. देवाक आर्गां मोगाचेनो. प्रितीच्यानो, जेन्ना न्हू जेजू स्वर्गार गेलो, जेजू कित्याक स्वर्गार गेलो काय? प्रितीच्यानो, जेजू स्वर्गार गेलो की म्हाका आनी तुका मोगाचेनो सुवात तयार करूंक, म्हाका आनी तुका मोगाचेनो स्वर्गार व्हरूंक. जाल्यार मोगाचेनो, हांव आनी तूं स्वर्गार पावतलीं काय? हांव आनी तूं स्वर्गार वयतलीं काय? हें न्हू आयज म्हजेर आनी तुमचेर दवरलेलें आसा. मोगाचेनो, आमी चिंतूया ह्या वेळार, हांव खंयच्या पावंड्यार आसां? हांव स्वर्गीच्या पावंड्यार आसां काय? हांव इफेर्नाच्या पावंड्यार आसां काय? वो हांव पुर्गोतरीच्या पावंड्यार आसां काय? खंयच्या पावंड्यार आसा तें तुमी जाणात. मोगाचेनो, आयज जरी तर मोगाचेनो आमी नियाळ्ळें जाल्यार जीं मनशां आमच्या बाराबोर आसलीं तीं आयज आमच्या बाराबोर ना. मोगाचीं मरून गेल्यांत. वो थोडीं जाणां गोडेक स्वर्गार आसात. स्वर्गार गोडेक मोगाचेनो भोगतांचो एकठार घडटात. थोडीं जाणां गोडेक आमच्या बाराबोर आसलीं तीं गोडेक पुर्गोतोरींत आसात, नितळ जातात. मोगाचेनो, तर म्हज्या मोगाचेनो, स्वर्गार कोण वेतलो काय? स्वर्गार कोण वेतलो काय म्हज्या मोगाचेनो? प्रितीच्यानो, मातेवाचो न्हू 7वा मोगाचेनो 21 ते 23 वड म्हज्या मोगाचेनो आमकां सांगता. जेजू अशें म्हणटा, म्हाका तुमी सोमी सोमी म्हणलो म्हूण स्वर्गार तुमी वेचिनात. सोमी सोमी म्हटलो म्हूण स्वर्गार वेचिनात, पूण जीं कोण म्हज्या बापाची खुशी करतात तीं स्वर्गार वेतलीं. म्हणजे म्हज्या मोगाचेनो, जीं कोण मोगाचेनो बापाचे खुशे प्रमाणें, बापाचे मांडावळी प्रमाणें चलतात न्हू, तीं मोगाचेनो स्वर्गार वेतलीं. फुडें मोगाचेनो त्याच कोटींत मातेवाचो 7वा मोगाचेनो 22 ते 23 वड आमकां सांगता. तो दीस येतोच म्हणटा, साबार जाणां म्हाका म्हणटलीं, सुमया सुमया तुजो संदेश आमी परगट केला न्हय, सुमया सुमया आमी ओचुऱ्यां विजमितां केल्यान न्हू, सुमया सुमया आमी पिडेवंतांक बरीं केल्यान न्हय. तेन्ना हांव तांकां अशें म्हणटलों, हांव तांकां म्हणटलों, खोटेपण कोत्तेल्यांदो म्हजे सोर्शिल्लीं पयस सोरात, कित्याक हांव तुका वळखोच ना.
कित्याक जेजू अशें म्हणटा काय, हांव तुका वडकोच ना म्हूण मोगाचें न्हू, खोटेपण कोत्तेल्यांदो म्हणटा मोगाचें न्हू, हांव आनी तूं घोडयेक मोगाचें न्हू, जायतीं घोडयेक विजमितां कोताव जायत जायत्या जाणां पासून घोडे मागून बोरींग जातात जात लोक, जायतो कडेन संदेश आमी पोरगोट कोता जायत मोगाचें न्हू, जायते पाटी देवाचें उतर करून आमी पोरगोडटा जायत. पूण देव आयज म्हणटा, जेजू म्हणटा, खोटेपण कोत्तेल्यांदो म्हज्या सोरशीं पयस सोरात, हांव तुमकां वळखोच ना. कित्याक न्हू, जायते पाटी घोडे आमी बरो भाव गोरे कोतात मोगाचें न्हू, पूण घरा लागीं येवन घोडेक जायते पाटी आमी घोडेक झगडटा. जायते पाटी गोरे घोराब्यान आमचें बरें चलोना, भायल्यान घोडे बरें कोता जायत, पूण घोराब्यान घोडे बरें चलोना. हाकाच लागोन मोगाचें न्हू जेजू म्हणटा, खोटेपण कोत्तेल्यांदो म्हज्या सोरशीं पयस सोरात, हांव तुमकां वळखोच ना. तर असलीं मनशां मोगाचें न्हू सुम्या म्हणटात तीं म्हणटा स्वर्गार पावची नात, पूण जीं कोण म्हज्या बापाची खुशी कोतात तीं म्हणटा मोगाचें न्हू स्वर्गार वेतिलीं. म्हज्या प्रितीच्या न्हू मातेवाचो 19 13 ते 15 वळीन आमकां मेवता. जेजू मोगाचें न्हू ल्हान भुरग्यांक आशिर्वाद दिता. जेन्ना जायत्यो आवयो, जेन्ना जेजू ह्या संवसारान आसलो तेन्ना जायत्यो आवयो आपल्या भुरग्यांक घेवन जेजूशी वेतालीं ताका आशिर्वाद दिवंक. आनी त्या दिना मोगाचें न्हू जेजूचे शीस तांकां आडायताले. आनी तेन्ना जेजून म्हणलें, तांकां आडायनाका, तांकां आडायनाकात, कित्याक सोर्गींचें राज असल्यांचेंच, म्हणजे सोर्गींचें राज भुरग्यांचेंच. म्हणजे मोगाचें न्हू आमी सोर्गींच्या राजान पावतलीं जाल्यार आमी एका ल्हान भुरग्या पोरी जावंक जाय. कित्याक ल्हान भुरग्यांक राग येना मोगाचें न्हू, ल्हान भुरगीं मोगाचें न्हू रागार जायनात, ल्हान भुरगीं उलोयनासतना रावनात, ल्हान भुरगीं गोरवान भोंवनात, ती सादीं ल्हानवीक खालती मोगाचें न्हू. तांकां उगडास पुर्यान आसना. जायते पावटी म्हज्या मामीन म्हज्या डॅडीन कितें म्हणलां तो उगडास पासून तांकां आसना, ती रोखडीच विसरतात मोगाचें न्हू. देखून जेजू म्हणटा, तुमी स्वर्गार वेतिलीं जाल्यार, तुमी स्वर्गार पावतलीं जाल्यार ल्हान भुरग्या पोरी जायात म्हणटा मोगाचें न्हू. कित्याक ल्हान भुरग्यांच्या काळजान राग आसना. देखून एफेसकारांक बरोवन 4 30 आनी 1 ती 30 आनी 2 वोड आमकां सांगता, सगळे तुमच्या काळजांतली विकोटाय म्हणटा काडून उडयात. तुमी स्वर्गार पावतलीं जाल्यार तुमच्या काळजान आसा तें वीक म्हणटा काडात. असलें म्हणटा म्हाका मानोना. देखून मोगाचें न्हू हे आमच्या काळजान राग, नाटकाय, कुसळेपण, गर्व, आपलेपण हें गोडेक भरलेलें आसा मोगाचें न्हू. असली वस्तू न्हू आमकां देवासून पयस दवरता मोगाचें न्हू. देखून असलें वायट आसा तें तुमच्या काळजांतलें काडात म्हणटा मोगाचें न्हू. राग मोगाचें न्हू, रागा वरवीं न्हू मनशाक पातोक जाता. देखून एफेसकारांक बरोवन 4 26 ते 27 वड आमकां बायगोन पावलो म्हणटा, मनशाक म्हणटा तो राग येता, राग म्हणटा तो येवंक जाय म्हणटा. काय बरी उतरां मोगाचें, राग येता आनी खरोच आमकां सगल्यांक राग येता. राग म्हणटा तो येवंक जाय म्हणटा, पूण हो राग म्हणटा वेळ पडसोर आमी दवरूंक फावना. कित्याक हे रागा वरवीं आमी एक सुवात तयार कोत्ता, एक वाट तयार कोत्ता सैतानाक मोगाचें न्हू. आनी हो सैतान आमच्या काळजांनी भितर सोदता मोगाचें न्हू, आनी आमच्या काळजान तो गरीब भाशेन बिराड कोत्ता. आनी बिराड करून तो आमकां आपल्याक जाय ते भाशेन चलयता मोगाचें न्हू. आनी आमकां जेजू सोरशिली तो पयस काडटा. देखूनच मोगाचें न्हू पेद्रूची पयली चीट 5 8 वड आमकां सांगता, चतूर रावात, जागृत रावात, की सैतान गरोज घालतल्या शिवा भाशेन तुमच्या फाटाफाटूच आसा. मोगाचें न्हू हो सैतान आमच्या फाटाफाटूच आसा. आपल्या कोण तरी गिरासूंक मेळटलो काय म्हूण पडयता मोगाचें न्हू, आनी फाटाफाट रावन तो आमकां जेजू सोरशिली पयस काडटा. आमकां सर्गींच्या राज्याचेर वचपाची मोगाचें न्हू आमकां पयस काडटा. देखून मोगाचें न्हू आमकां कोणाचोच राग आसा जाल्यार आमी तो विसरुया. घोडेक म्हज्यानी घोडेक तुज्यांनी त्या मनशाची वचून घोडेक बोगसोणें मागूंक जायना जायत, पूण म्हज्या मोगाचें न्हू आमी आसा थंयच रावन दिसा दिसपोटी आमी मागणें कोत्ता,
त्या दिना आमी जेजू लागीं मागुया सायबा ह्या मनशाक हांव काळजांतान बोगशितां. कित्याक बोगसोणें दिवप मोगाचें न्हू आनी बोगसोणें घेवप मोगाचें न्हू एकदम गरजेचें जावन आसा. गरजेचें बोगसोणें दिवप आनी घेवप. जरी तर मोगाचें न्हू हांव दुसऱ्यांक बोगशिना जाल्यार न्हू सर्गींचो बाप म्हाकाय बोगसूचो ना. देखून आमी सदांच मोगाचें न्हू सर्गींच्या सुखाक आमी पावतले जाल्यार मोगाचें न्हू आमी सदांच केरीत भाशेन बोगसोण्यांची मनशां जावंक जाय. कित्याक बोगसोणें दिवप आनी बोगसोणें घेवप आसता मोगाचें न्हू. चुकोवप आनी बोगसप आसता. चुकोवप न्हू सोयंबाचें आनी बोगसप न्हू सोयंबावडतें. आमी सगळीं चुकता. आयज हांव चुकलें जाल्यार फाल्यां तूं चुकता, परवां तें चुकता. आमी सगळीं चुकता म्हणटच आमी एकामेकाक बोगसूंकूच जाय मोगाचें न्हू. आनी जो कोण दुसऱ्यांक बोगसूंक तयार ना आपूण बरो म्हणटा तो जावन आसा मोगाचें न्हू व्हडलो पातकी. देखून मोगाचें आमच्यांनी करता जेचें वचूंक जायना जायत्या मनशान आमकां जायतीं दुखयल्यान काळीज दुखलां आमचें काळजाक गाय पडल्यात मोगाचें न्हू जायना. पूण केरीत भाशेन जेजू म्हणटा भुगसात. देखून तुमच्यांनी घोरां लावून पासून कास्की मागणें कोत्ताना सदां दिसा दिसपोटी ज्या मनशान तुमकां कितें म्हणलां तुमच्या मदें कितें घडलां कितें जालां तें जेजूक सांगात आनी त्या मनशाक भुगसात मोगाचें न्हू. कित्याक म्हाका आनी तुका केरीत भाशेन सासणाचें सूख जाय जाल्यार मोगाचें न्हू. प्रचंड जायते पावटी न्हू म्हज्या मनान एक असो विचार येतालो मरणा उपरांत आमकां जिवीत आसा वो ना हें म्हज्या मनान सदांच येतालें. आमकां जिवीत आसा काय पळय मोगाचें न्हू. मरणा उपरांत न्हू जरूर सासणाक तोखता तसलें केन्नाच सोंपना तसलें जिवीत आसा. जरी तर आमकां मरणा उपरांत जिवीत नासलें जाल्यार जेजू म्हणून आसलो हांव स्वर्गार तुमकां सुवात तयार करूंक वेता म्हूण. आमकां मरणा उपरांत जरूर मोगाचें न्हू तोखता तसलें मोगाचें न्हू तोखता तसलें जिवीत आसा. दुसरें मोगाचें न्हू गर्व. भुरगीं ल्हान भुरग्यांक गर्व आसना मोगाचें न्हू. ती सादी ती मोगाचें न्हू तांकां गर्व घेवन आसना ती. आमकां घोडे गर्व आसा आनी हे गर्वाक लागून घोडयेक मोगाचें न्हू जायते पावटी मोगाचें न्हू आमी केरीत भाशेन मोगाचें न्हू हे गर्वाक लागून आमी सर्गींच्या सुखाक घोडयेक पावनात मोगाचें न्हू. देखून मोगाचें न्हू इसायास प्रवाद्याच्या पुस्तकान आमकां मेवता 14वा आवेसवर 14 ते 15 वड. कुपां वयर चडून भोव व्हडत्या देवा सारको हांव जातलो. मनीस कितें चिंतालो जाणा कुपां वयर चडून हांव भोव व्हडत्या देवा सारको जातलो. प्रिचनो उपरांत इसायास प्रवाद्याच्या आमकां पुस्तकान 2 आवेसवर 12वे वडीन मेळटा जीं कोण आपलें गर्व उर्मोटाय आनी व्हडवीक दाखयतात तांकां सगल्यांक सोकला उडोवपाक सोर शक्तिवन सर्वेस्परान हो दीस थारावन दवरला. पळयात मोगाचें न्हू आदी फुडेंच पवित्र पुस्तकान बरयलेलें आसलें मोगाचें न्हू. जीं कोण आपलें गर्व दाखयतात जीं कोण आपली उर्मोटाय दाखयतात तांकां सोकला उडोवपाक म्हणटा हो दीस आपलें थारान दवरला मोगाचें न्हू. देखून आयज पिडा मोगाचें न्हू आमच्या गर्वाक लागून आमचे व्हडविकेक लागून आमी घोडे देवा सारकीं जावंक सोदतालीं देवा घोडे वयर सरूंक आमी सोदतालीं. पूण देवान आदी फुडेंच इसायास प्रवादा वरवीं 2 आवेसवर 12वी वड वाचात मोगाचें न्हू. जीं कोण आपली उर्मोटाय जीं कोण आपली व्हडवीक दाखयतात तांकां सगल्यांक सोकला उडोवपाक म्हणटा हो दीस थारावन दवरला. देखून मोगाचें न्हू आमचे भितर गर्व आसा जाल्यार आमी तें काडुया आनी जाता तितली ल्हानवीक सादी आनी कालतीन जावया मोगाचें न्हू. कित्याक जाणा आमच्या आदल्यांची म्हणी आसा देवाक आनी गर्वाक सोयरी गोत ना म्हणटात मोगाचें न्हू. आनी गोरवेस मनीस न्हू जायते पावटी मोगाचें न्हू देवा सोशिल्लो न्हू पयस आसता. ताका देवाचें पडना तो देवाचें चिंतिना तो गरिबाचें चिंतिना ताका पेल्याचो हुस्को आसना फकत ताका आपल्याचें पडलेलें आसा आपल्याचें आनी आपले गिरेस्तकायेचें मोगाचें न्हू. देखून असले मनीस जायते पाडीक खाला पडटात मोगाचें न्हू. आयज बोडवे मोगाचें न्हू जे स्वर्गार आसले ते जेजू भाशेन जावंक सोदूंक लागले तेन्ना जेजून न्हू तांकां खाला उडयले मोगाचें न्हू.
देखून म्हज्या प्रितीच्यानो जो मनीस न्हू उठटा तो मनीस बुडटा म्हणटात. देखून म्हज्या मोगाच्यानो जरूय तर आमकां सर्गींचें सूख जाय जाल्यार कित्याक आमचो दीस केन्ना येतलो कितें घडटलें तें आयज सांगूंक जायना मोगाच्यानो. आमी जर बारीक चिंतीत जाल्यार नदर मारीत जाल्यार आमच्यांनी चिंतूंक जायना कितें जातलें कितें घडटलें आनी कसले दीस येतले ते मोगाच्यानो. देखून म्हज्या प्रितीच्यानो आमी आयजूच आमच्या जिविताची एक बरी तयारी करुया. जें सूख आमकां जेजून स्वर्गांत दवरलां तें आमकां मेळूंक मोगाच्यानो आमी बरें जिवीत जिवुया मोगाच्यानो. ल्हानवीक आनी सादी जावुया. म्हज्या मोगाच्यानो खेरीत भाशेन हो पवित्र आत्मो न्हू हे सगल्याचेर झुजूंक मोगाच्यानो आमकां आदार दितलो. हो पवित्र आत्मो बळाचो गोटायेचो शक्तीचो आनी काळजीदारपणाचो मोगाच्यानो. आनी दिसा दिसपटी आयज ह्या संवसारान घडटा तें तुमी जाणात मोगाच्यानो. घरांनी लोक पिडेन आसा, घरांनी लोक कश्ट वता, घरांनी लोक दुखवलेलो आसा मोगाच्यानो. हे पवित्र आत्म्याक उलो मारात. तो आमकां बळ दितलो, तो आमकां गोटाय दितलो, तो आमकां शक्ती दितलो, तो आमकां काळजीदारपण दितलो. हे सगळे पिडेचेर हे त्रास हे कश्ट आयल्यात ताजेर मोगाच्यानो झुजूंक तो आमकां आदार दितलो मोगाच्यानो. कित्याक खरेंच मोगाच्यानो हे पवित्र आत्मेची न्हू आजिरी हांवें केन्नाच पयलीं पळोवंक ना. जेन्ना हांव पयल्याच रेतिरान गेलां तेन्ना मोगाच्यानो हांवें पळयलें मोगाच्यानो कितलो लोक हे पवित्र आत्म्यान भरून मोगाच्यानो कितले जाणांनी मोगाचें आपलें जिवीत बदललें. हांव रितीराक गेलीं तेन्ना तरणाटीं आसलीं. ती म्हणटाली आमी जेजू केन्नाच ओळखूंक ना, केन्नाच भोगूंक ना, केन्नाच चाखूंक ना. आमी शेळे मोडें जिवीत जियेतालीं तरणाटीं म्हणटालीं. पूण रेतिरान येवन हो पवित्र आत्मो आमकां मेळटच म्हणटा आमी नवीं मनशां जालीं, आमचें जिवीत आमी बदललें. कितलीं जाणां मोगाच्यानो हांव रेतिराक गेलें तेन्ना कुडीची आनी आत्म्यांची म्हणटा ते भाशेन पिडेंतलीं तांकां पेकोणी मेळ्ळी. कितलीं जाणां गोवायकी दितालीं. दुसरें मोगाच्यानो कितलीं जाणां मोगाच्यानो जीं बरोवंक नोको आसलीं, वाचूंक नोको आसलीं, पूण रेतीर जातोच काय बरीं मोगाच्यानो पवित्र आत्म्यान भरून तीं काय बरीं मागणें कोत्तालीं. देखून म्हज्या मोगाच्यानो आयज आमी भोगता ती पवित्र आत्म्यांची हाजिरी. आनीक एक फावट तुमकां सांगता आयज आमी भोगता ती पवित्र आत्म्यांची हाजिरी आमी केदनाच मोगाच्यानो भोगूंक ना. देवाचो आत्मो पवित्र सोबीन आसलो पूण आयच्या काळार तो इतलो शिताबो आजीर आसा की आतांच्या काळार आमच्यांनी म्हणोंक जाता हो जावन आसा म्हणून पवित्र आत्म्यांचो काल मोगाच्यानो. आमच्यांनी म्हणोंक जाता हो जावन आसा पवित्र आत्म्यांचो काल मोगाच्यानो. प्रितीच्यानो हो पवित्र आत्मो न्हू आमच्या सांगाताक आसा. कालच्या दिसाक आमी परब केल्या मोगाच्यानो. हो पवित्र आत्मो आमच्या सांगाताक आसा आनी सदांच हो पवित्र आत्मो आमच्या सांगाताक आसतलो. हो बरो वावर न्हू मोगाच्यानो फुडें व्हरूंक सदांच आसतलो मोगाच्यानो. देखून जाता तितली न्हू आमी मोगाच पवित्र आत्मो ह्या दिसांनी मागुया, गितां घेवया मोगाच्यानो. पवित्र आत्म्याचें मागणें करुया आनी जाता तितलीं गितांतल्यान ओदीक हे पवित्र आत्म्याक जागोवया. कित्याक हो पवित्र आत्मो मोगाच्यानो आमच्या पवित्र स्नाना दिसाक आमकां मेळ्ळो आनी ओदीक भोरतेन तो आमकां म्हज्या मोगाच्यानो तिरावणेच्या संस्कारान मेळ्ळो. आनी दर एक संस्कारान हो पवित्र आत्मो मोगाच्यानो आमकां मेळटा. हो पवित्र आत्मो आमकां मेळटा म्हज्या मोगाच्यानो. पूण कितें केलां जाणा एक दुखाची खबर म्हणल्यार न्हू आमी ह्या पवित्र आत्म्याक न्हू आमच्याच भितर दामून आनी चेपून दवरला मोगाच्यानो. ताका वावरूंक दिवंक ना, ताका आमच्या मदें वावरूंक दिवंक ना. आमचें जिवीत कसलें जालां जाणा एका कोपान आसल्या च्याये बरी जालां. जेन्ना आमी कोपान न्हू मोगाच्यानो च्या घालता, साकर घालता, दूद घालता आनी तशीच पियेता समजुया. ताका टेस्ट आसतलो, ताका गोस्त आसतलो, तें रुचीक लागतलें ना मोगाच्यानो. कित्याक आमी सगळें घातलां, साकर घातल्या, च्या घातल्या, दूद घातलां, पूण आमी तें फिरोवंक ना. कुल्यार घेवन फिरोवंक जाय मोगाच्यानो तेन्ना ताका टेस्ट येतलो. तेच भाशेन हो पवित्र आत्मो आमचे भितर आसा. ताका आमी फिरोवंक जाय, आमी ताका जागोवंक जाय मोगाच्यानो. तेदनाच आमचें सगळें जायतीं बिजमितां बरेपणां दिसती पडटलीं. देखून म्हज्या मोगाच्यानो दिसा दिसपटी
हे पवित्र आत्म्यांक आमी केरीत भाशेन उलो मारुया आनी जाता तितली न्हू गायनां आमी घेवया. तर हे वेळार मोगाचें न्हू देवाक आर्गां, देवाक महिमा, देवाक पोद